माणसाच्या गोंड्या मोच्या न मान तुका बरवोश आमच्या माय मोयन्याचे दुलोब्राणी चरणां तुझ्या लागता माये माय मोयन्याचे दुलोब्राणी चरणां तुझ्या लागता माये लाभाशेकर आमकां देणे ओत मोराचे पापा विणे परतून आमी पडानाशे आंजा सारखे जीण जियेशे परतून आमी पडानाशे आंजा सारखे जीण जियेशे अक्रम वडण्यो उमटून उडय सर्गींची वाट आमकां सोडय पेटय माये जळच्या उज्यान काळजान काळी तुझ्या मोगान पेटय माये जळत्या उज्यान काळजान काळी तुझ्या मोगान तोडव माये नाका करून गोपान तुझ्या म्हाका वडून उस्क्या तुझ्या म्हाका केळय मोगाळ म्हजी जातू आवय उस्क्या तुझ्या म्हाका केळय मोगाळ म्हजी जातू आवय. मोगाळ वीक्षकांनो, तुमकां सर्वांक कापुचीन फ्रादींचो प्रणाम. आज आमी मोरी पात्रियार्कांची राणी ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करतले. पयल्यान पयलें पात्रियार्क म्हळ्यार कोण? ग्रेक भाशेंत पात्रियार्काक शब्द जावन आसा पात्रियार्कीस आनी ग्रेकांत पात्रिया म्हळ्यार कुटाम वा पिळगी वा संतत म्हणून अर्थ जाता, तर आर्केस म्हळ्यार अधिकार या राजवटकी चलोवची. हेब्रेवांच्या चरित्रेंत एका कुटुंबाच्या वडिलान आपल्या भुरग्यां वयर नात्रा वयर तांच्या भुरग्या नात्रा वयर अधिकार चलोवची रिवाज आसली आनी असल्या कुटुंबाच्या वडिलांच्या जम्या मदें आसलो एक महावडील आनी ताका पात्रियार्क म्हणलें बिरुद दिल्लें. तो पात्रियार्क जिवंत आसतना ताच्या उतरांक सर्व लोक ताच्या कुटुंबाचे संदेह प्रत्येक तरान विधेयपण दाखयतले आनी ताचें कुटुंब ताच्या मरणा नंतर वांटे फांटे जायनातले बरी ताचो अधिकार ताच्या मालगड्या पुताक वेतलो. आनी अशें एका पात्रियार्काच्या हजारपणा वरवीं त्या कुटुंबांत एकवट माया मोग सोडदोड बोगसाणें आसतलें. एक पात्रियार्क अख्खे कुळयेचो वडील तशेंच प्रतिनिधी जावन आसलो. पात्रियार्क म्हणलें बिरुद एका धर्माच्या घडणाराक एका संस्थेच्या या वावराच्या घडणाराकी एक बिरुद हें दिल्लें जावन आसा आनी तशेंच एक प्रायवंत मनशाक गौरवाच्या मानाच्या मनशाक पात्रियार्क म्हणून आपयतले. आमच्या क्रिस्तवांच्या चरित्रेंत एका बिस्पाक ताच्या सहाय्यकाक पात्रियार्क म्हणलें बिरुद दिल्लें जावन आसा आनी आमच्या कथोलीक इगर्ज मते भायर आसलेल्या सभेच्या घडणारांकी तांचे विश्वासी पात्रियार्क म्हणून आपयतात. जुदेवाच्या धर्मांत आमी पळयलें तर तांच्या सानेद्रिनाच्या वडिलांकी ते पात्रियार्क म्हणून आपयतात. पवित्र पुस्तकाच्या चरित्रेंत आमी पळयलें तर एका कुटुंबाच्या एका कुळयेच्या वडिलाक पात्रियार्क म्हणून आपयतले. आमच्या सामान्य तशेंच देवशास्त्राच्या चिंतपा प्रकार एक पात्रियार्क जावन आसा जो कोण मोइजे कुरनी पयलो आयला त्या मुखेल्याक आमी पात्रियार्क म्हणून आपयता. प्रत्येक तरान
अब्रामाक, इजाकाक, जाकोबाक पात्रियर्क म्हणून आपोवचें. आनी तशेंच जाकोबाच्या 12 पुतांकी पात्रियर्क म्हणून आपयतले. आनी तशें धर्मदूताची कृत्यां ह्या 12 पुतांक धर्मपुर्वज म्हणून आपयता. दुसऱ्यान मोरी सर्व पात्रियार्कां प्रास श्रेश्ठ. पवित्र पुस्तकांत आमी पळयलें तर देवाच्या सल्वासावांची येवजण पात्रियार्कां मुखांत्र ह्या संवसाराक फावो जाता. तरी पूण देवाच्या सडवणेंत एक श्रेश्ठ पात्र घेतली मोरी जावन आसा सर्व पात्रियार्कां प्रास श्रेश्ठ. कारण तिच्या पुता जेजू मुखांत्र देवाची विशेष सडवण सल्वासांव आमकां फावो जाला. देखून पयल्यान पयलें पात्रियार्क जावन आसलो आदाम. देवा तावन ताका एक बागी जिवन फावो जालें. देवान ताका राय केलो आनी तशेंच बरें जिवी जियेत आसतना आदामान केल्ली एक चूक जावन आसा ताणें देवा विरोध पाताक आदारलें. पूण मोरी जावन आसा आदामा प्रास श्रेश्ठ. कित्याक तिणें जेजूच्या येण्याक तिकाच तिणें पवित्र केलें. पूण तिणें पाताक केदींकच आदारूंक ना. जेजूच्या येण्या खातीर ती पवित्र जाली, ती नितळ उरली. त्या देखून मोरी आदामा प्रास श्रेश्ठ. दुसऱ्यान देवाची सडवण नोये मुखांत्र ह्या संवसाराक पावली. जर तर नोयेन एका तारवा मुखांत्र आपल्या कुटुंबाच्या सन्यांक आनी थोड्या लोकांक ताणें ताचें रक्षण देवाचें रक्षण फावो केलें तर मोरयेन आपल्या पुताच्या येण्या वरवीं सगळ्या संवसाराक रक्षण फावो केलें. कशें नोयेन थोड्या लोकांक रक्षण फावो केलें तर मोरयेन केवल आपल्या जेजूच्या येण्या मुखांत्र सगळ्या संवसाराक रक्षण मेळाशें केलें. तिसऱ्यान बावार्थाचो बापूय जावन आसलो अब्राम देवाच्या मेसवणेक पात्र जाल्लो. ताचो बावार्थ बिरांकूळ परिक्षेक देवाच्या बिरांकूळ परिक्षेक वळख जालो. आनी अब्राम ह्या परिक्षेंत गेलवलो मात्र न्ही, ताच्या एकल्याच पुता इजाकाक ताणें देवाक समर्पूंक तो फाटी सरोंक ना. पूण मोरी अब्रामा प्रास श्रेश्ठ. कारण इतलेंच, जर तर अब्रामा आपल्या पुताक बली भेटोवंक फाटी सरोंक ना तर मोरी आपल्या पुताक बली भेटोवंक फाटी सरोंक ना. पूण अब्रामाक इजाक फाटी मेळ्ळो तर मोरयेक जेजू फाटी मेळोंक ना. पूण जेजून सगळ्या संवसाराच्या सल्वासावा खातीर आपलें जिवीत ताणें ओपून दिवचें पडलें. आनी त्या देखून मोरी जावन आसा अब्रामा प्रास श्रेश्ठ. इजाका तावन बेसांव लाभुल्लो जाकोबाक देवान 12 खांबे फावो केले. आनी प्रत्येक तरान ताचो 11वो पूत जुजे आपल्या भावाच्या मसरा वरवीं गुलाम जावन ताणें इजिप्ताक वचचें पडलें. तरी पूण देवाचें योजन विशिश्ट जावन आसलें. तो गुलाम जावन गेल्लो जुजे थंय एक प्रधान कारबारी जावंक पावता. पूण मोरी जाकोबा प्रास श्रेश्ठ जावंक पावता. कारण मोरयेचो पूत जावन आसलो जेजू गुलामाच्या एका स्वरांच्या शिक्षेक वळख जाता. कुर्सार मरता, आपलोसो जीव दिता. आनी जीव दिता कोणाच्या खातीर न्ही, संवसाराच्या अख्खे मनशा कुळाच्या सडवणे खातीर. त्या देखून जेजूक पुनर्जिवंतपणाचो मुकूट फावो जाता. देखून मोरयेचो पात्र हातून विशेश जावन आसा. आनी त्या देखून मोरी जाकोबा वरवीं श्रेश्ठ जावंक पावता. तिसऱ्यान जावन आसा मोरी आनी अब्राहम. पवित्र पुस्तकांत जायत्या मुखेल्यांक पात्रियार्क म्हणटात. पूण ह्या पात्रियार्कां पैकी एक विशेश मुखेली जावन आसा अब्राहम. सगळी जुदेव कुळी अब्राहमाची जावन आसली. त्या देखून जुदेव लोक आपूण अब्राहमाचो अब्राहमा तावन हांव आयिल्लो म्हणून सांगूंक लोक अभिमान पावतलो. मोरी तशेंच मोरी जावन आसली अब्राहमाची धूव. देखून ती अभिमान पावतली. आनी प्रत्येक तरान तिणें अभिमान पावोवंक कारण जावन आसा जेजू क्रिस्त तिच्या कुसव्यांत येवचो आसलो. ताच्या कुडींत आसलें अब्राहमाचें रगत. त्या देखून आपल्या स्तुती गायनांत ती म्हणटा उगडास ताणें दवरन दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताचे संततेक सदां काळ. सुदेव लोकांनी देवाक उलो मारतना अब्राहमाचो देव म्हणून उलो करतले. मोरयेक नियमशास्त्र येदोळसो कळीत आसल्यान अब्राहमाचो भावार्थ तिका एक आदर्श जावंक पावलो. जर अब्राहम पातयलो तर मोरी देवाचेर पातयली. जर अब्राहम देवाचेर अखंड विश्वास दवरलो तर मोरी देवाचेर अखंड विश्वास दवरली. आनी
जर देवान अब्राहमाक जुदेव कुळयेचो मुखेली जावन विंचलो तर मोरयेक देवान नव्या संततीची आवय जावन विंचलो. चवथ्यान मोरी जावन आसा नव्या पात्रियार्कांची राणी. देवान जाकोबाक बरा धर्मपुर्वज फावो केले तर जेजूनी आपल्या सोडवणेच्या काम मुंदरसून व्हरूंक बरा शिसांक ताणें विंचलें. आनी उगडापणांत प्रत्येक तरान आमी आयकता ही एक स्त्री सुर्यो न्हेसलेली, तिच्या पांयां तळा संद्र आनी तिच्या मस्तकार बारा नेकेत्रांचो मुकुट. देखून मोरी सदांच आपल्या नव्या पात्रियार्कांची राणी जावन आसा. देखून आज जेजून दिल्लें मिसांव आपल्या आपोस्तलाद्वारे मुखार मुंदरून वेता. पिस्पा मुखांत्र, याजका मुखांत्र, कुटुंबाच्या वडिलां मुखांत्र आनी सर क्रिस्तांव परजा मुखांत्र. आनी मोरी जावन आसा राणी ह्या सर्व मुखेल्यांची. देखून तिच्या ससायेक सर मुखेल्यांनी सर क्रिस्तांव परजा तांकांच तांणी समर्पूंक आसा. क्रिस्तांव जाल्ले आमी सर्व मोरी आमचे राणयेक आमकांच आमी समर्पूंक आसा. मोरयेच्या मजतीन आमचे मिसांव मुंदरून वचूंक आसा म्हणून जावन आसा देवाचें येवजण. तर मगाचे न्हू जायते फावटी आमी लदिनेन मागतना पात्रियार्कांची राणी म्हूण मागतना आमी सवयेच्या बळान हे शब्द म्हणचे जावन आसा. पूण ह्या शब्दांक जायतो महत्व आमी येदोळूच आयकला. आनी प्रत्येक तरान मोरये पात्रियार्कांची राणी आमी म्हणटा आसतना पात्रियार्कां खातीर आमी देवाक अर्गां दिता मात्र न्ही, तांचे मुखांत आयिल्ल्या सोडवणेचो आमी उगडास काडटा. प्रत्येक तरान अब्रामाचो, जाकोबाचो, तशेंच सर मुखेल्यांचो आनी तशेंच नव्या पात्रियार्कांचो, आमच्याच याजकां बिस्पांचो, तशेंच सगळ्या क्रिस्तांव परजेचो आमी उगडास काडटा. आनी मोरयेची ससाय तांचेर आनी आमचेर आमी मागून घेवंक आसा. त्या देखून मोरयेच्या ससायेन आमी सर्व देवाची सोडवणेचें काम मुंदारून व्हरूंक तिच मोरी तिची मजत आमकां फावो करून दी म्हणून जावं दी आमचें मागणें. मागया मोरये पात्रियार्कांची राणये, दी तुजी ससाय सर्व तुज्या पुतांक, आमच्या बिस्पांक, याजकांक आनी सर्व क्रिस्तांव परजेक. मोरये पात्रियार्कांची राणी, आमा पासत विनंती कर. तूं काळजाच्या गोंड्या मोच्या नमान तुका बरवोश आमच्या माय मोयन्याचे दुलोब राणये चरणां तुज्या लागता माये. माय मोयन्याचे दुलोब राणये चरणां तुज्या लागता माये.